गोयांत गोयचे कलाकार जर गोंय सोडून गेले जाल्यार ही तूं कला अकादमीची तूं 49 कोटी बुडून रिनोवेट करता ते कला अकादमी दाखयतलो कितें तूं कांय भुमीपुत्रा खातीर नवे तियात्र करतलो ते येवन करतले कित्या खातीर करप हें यू आर क्रिएटींग इन्फ्रास्ट्रक्चर विदाउट सपोर्टींग द कॉम्पोनंट्स ऑफ दॅट आर्ट एंड कल्चर सो आय थिंक दीस इज नाव वेरी क्लियर दॅट गोंयांत गोंयकारांक कांय स्थान ना आनी तियात्रीस म्हणटा आमचो एक सिंबल गोंयकारपणाचो आनी तांकां सारकें रस्त्यार उडोवपाक सरकार फुडें चल्ला आज सरकार म्हणटा की आमी दुर्बळ घटकांक एक स्टिम्युलस पॅकेज दिल्ले सेल्फ हेल्प ग्रुपांक दिल्ले तियात्रीस म्हणल्यार तशें पळोवपाक गेले जाल्यार सेल्फ हेल्प ग्रुपा पशेनूच ते एक एनवायरमेंट तयार करतात सगळ्या खातीर आनी सगळे ताचे जगतात सो तांकांय बी ते भशेन ट्रीट करपाची गरज आहा आनी हे जर यात्रिस्तांक हे दिवंक शकना जाल्यार तुवें 10,000 नोकऱ्यो सांगिल्ल्यो त्यो वच्चे तितले थंयसर ताजेर तियात्र जावन येवपाचें ना ताजो तांकां भंय दिसता आतां आर्ट एंड कल्चर पॉलिसी म्हणटा ती जी आहा गेले 14 वर्सां आर्ट एंड कल्चर पॉलिसी कांय बदल येवंक ना लास्ट पॉलिसी केल्ली ती 2007 वर्सान म्हजो डिमांड असो आहा की परफॉर्मींग आर्ट्स म्हणटा ते आमचे स्कूल करिकुलमान येवचे दर ही खाण उरतली जाल्यार म्हाका दिसता सरकारा भितरूय बी हो गूण आसपाक जाय हें टॅलंट नर्चर करपाक ताका एनकरेज करपाक आनी प्रोजेक्ट आनी प्रमोट करपाक ह्या सरकाराक डायरेक्शनूय ना म्हळ्यार नदरूय ना आनीक म्हाका दिसता गुणूय ना आनीक आमचे भुरगे इश्कोलांत वता ते तांचे भितर एक कला आनी संस्कृती हाडपाक सरकाराचो विचारूय ना ताजेर अशें दिसता की स्कूल करिकुलमाचे आज मेरेन सरकारान इग्नोर केल्ले आहा कला सन्मान म्हणटाचेर 2,500 लोकांक बेनिफीट मेळ्ळा अशें दिसता की ही आर्ट एंड कल्चर पॉलिसी जर आयली ना जाल्यार गोंयांत गोंयचे कल्चर आनी नेक्स्ट जनरेशन ऑफ थिएटरिस्ट हे जावचेच ना नेक्स्ट जनरेशन ऑफ नाटककार हे जावचेच ना आनी ताजे वयल्यान आमची आमचे दायज आमची संस्कृती काबार जातली आनी सरकार हाजे खातीर कांयच करना म्हजो डिमांड असो आहा की स्कूल करिकुलमान जें घालचें सेकंड पर्यटकांक जे आमी टुरिस्टांक हाडटात हांव एकदां इन्सब्रूक म्हणून गेलो इन्सब्रूक म्हणल्यार ते इज ऑस्ट्रीक ऑस्ट्रिया थंय आमी एक तियात्र पळयलें आमकां कांयच समजूंक ना पूण पळोवचें पडलें बिकॉज पार्ट ऑफ द आयटनरी सो आयटनरीचें प्लॅनींग म्हणून तूं जप मारीन वचून कल्चर पळयता हांगा तूं कितें दाखयता कल्चर आमचें तांकां काजिनो म्हणून दाखयता काजिनो दाखोवनाका म्हणटा हांव पूण कल्चरूय दाखय आनी ताचे खातीर जर सरकार हे करता जाल्यार आमचे संस्कृताय आनी आमचे कलेक एक बरें दीस येतले अच्छे दीन सांगपी सरकारान हाजेर कितें तरी करूंक जाय आनी जर करना जाल्यार आमकां फक्त तांचे अच्छे दिनाचे पडना अशें म्हाका दिसता क्लियर जाल्लें आहा आतां हे जे आमी सगळ्यांक उलयलां हे आमचे मॅनिफेस्टो आसतले ताजे पयली गोवा फॉरवर्ड म्हणून आमी तांकां सपोर्ट करतले दर एक कॉन्स्टिट्युएन्सीन जो कॅबिनेट आहा आमचो ताणें सपोर्ट करचे सरकारा कडेन आमचो डिमांड उरतलो की सरकारान तांकां इमिजिएटली एक रिलीफ दिवची 50% हे ओपन करचे रविंद्र भवनाचो चेअरमॅन थर्ड वेव येता म्हणून अनाउंस करता तुम्ही बी जर्नलिस्ट ताजे म्हणले हाडटात थर्ड वेव अजून येवंकूच ना सेकंड वेवान जे आसा पळयल्या तो काय रविंद्र भवनाचो चेअरमॅन केला रविंद्र भवन म्हणजे तियात्रिस्टांचे आनी नाटककारांचे बरे करून चिंतूंक जाय
तें ताणें पयलीं तकलेर घालून उगडें करून जाय. दुसऱ्यो बांगडे करून धड्या आनी कोणाक तरी तें करून जाय. बरो मनीस थंय आसचो. आनीक म्हाका दिसता हें जर जायना जाल्यार आमी आमची कला आनी संस्कृती काबार करताली. आमी हें सगळें जें उलयलां हें आमच्या मॅनिफेस्टोत आसतलें आनी आमचो सरकार दिलो जाल्यार आमी हें करून दाखयतले आनी बायकाक पण लागतले. देव एक कंप्लीट सेगमेंट ऑफ सोसायटी इज गेटिंग फिनिश्ड. खूब डायरेक्टर तुगेच पासपोर्ट घेवन मायग्रंट जावपाक सोदता. हांगा फ्युचर ना अशें तरी सोदता. आनी सरकार क्रिटिसिजम कसो तें करूंक शकना. हांव मिनिस्टर आसताना म्हाका एक कातर म्हजी म्हजी खूब जाताली. हांव अशें आसताना पियात्रान वचूंक गेला थंय म्हणजे म्हाकाच क्रिटिसायज केल्लो. थंय बसून हांवें आयकूंक घेतिल्लें हें इट इज पार्ट ऑफ द गेम. तें तुका कळून जाय. यू हॅव टू बी स्पोर्टिंग इन फॉर म्युझिक ट्रेडिशनल चलता न्हय. नवो मिडियम येवकूच ना. म्हणून तांकां दुकान बंद उडोवंक सोदता. ते भुमीपुत्र म्हणटा तो इश्यू असो आसा की पयले मूळ गोंयकार जे खरे खरे भुमीपुत्र हे काकू वेद आहले हांकां हांचो इन्सल्ट केल्लो सरकारान. हे सरकारान मानून घेतलो आनी आमी जेन्ना सांगतले तेन्ना तो आयकूंक तयार नाशिल्लो. आमी जेन्ना पॅरलायज केलें तेन्ना आमकां स्पिकराचे चेंबरान मेळ्ळे. तेन्ना हांवें तांकां थंय सांगिल्लें तूं पुश करूं नाका. हें इवेंच्युली तें तशेंच जालें. तें बील तें तुमी तें पेपरार हाडलां. आमी सजेशनां घेतलें. सजेशनां घेवंक मेळना बिलाक. बील इज द प्रॉपर्टी ऑफ द हाऊस वन्स पास्ड. इफ इट डजंट गो टू द गव्हर्नर फॉर एसेंट इट इज आउट. सो भुमीपुत्र क्लियर केलें. पूण ताणें कितें केलें म्हाका आतां कळां की अशें खूब जाणांक ताणें सांगिल्लें आसा तयारी करप भरपाक. चड करून नॉर्थ गोवा सगळे रेडी आहा. आमकां ते जातले आनी आमी हे जातले. आतां पयली वोटर एनलिस्टमेंट स्टार्ट करपाक. बीजेपी गोंयकारांची मतां शिवाय इलेक्शन जिखूंक सोदता. हे तांचे क्लियर फोकस जाल्लो आहा. हाजो अर्थ हांव अशें म्हणटा की गोंयकार जे ना बिगर गोमंतकी आहा ते सगळे बीजेपीकूच मानतले अशें ना. कित्याक आमी पळयलेले आहा आमचे मतदारसंघांनी तशें सगळोच गट्टा वट कोणाक पडना. गोंयकार म्हण ते हुशार लोक सुसंस्कृत लोक आनी ते जाणा कोणाक मत कोणाक कितें करप. म्हाका दिसता हें जें इवन तो राजदीप नायकान म्हणलें की 10,000 म्हणल्यार कितें कांय म्हणली फकणां करतले. ताजी रोखडीच गाडी पडली दुसऱ्या दिसा. सो हें कितें दीस इज इंटॉलरंस. दीज आर क्लियर सायन्स ऑफ इंटॉलरंस. यू कॅनॉट टेक क्रिटिसिजम. आनी ताजे 10,000 तो कांय उमेना. गाडी फुटली ती तशीच आहा. सो आतां वट कितें. म्हाका दिसता सरकारान क्रिटिसिजम आयकून घेवंक जाय. आनी जर घेना जाल्यार लोकांनी आनी तुमचे मिडियाचे एक व्हडली रिस्पोन्सिबिलिटी जाता. द अदर सायड हॅज टू ऑल्सो बी ब्रॉट टू द हे. फक्त एडवर्टिजमेंट कितले येतात ते पळोवनच मिडियान वचूंक जाय. दुसरी सायडूय पळोवंक जाय. इलेक्शन जायचं ना कोविड म्हणटा ते आज
नड्डा जर येता जाल्यार शिगमो जाता. खरो शिगमो जाता ना नड्डा येता जाल्यार शिगमो जाता. सगळे दोन ताशे बी येता एअरपोर्टाचेर. केन्नाच एअरपोर्टाचेर शिगमो आमी कार्निवाल पळोवंक ना, पूण तातूंत नड्डा आयल्यार आयलो न्ही. तो ते खरे रस्त्याचेर पडले जाल्यार खड्डे दिसपाचे. सो ते नड्डा खड्डा दाखोवंक नाका रस्त्या वयले. म्हणून ताणें शिगमोच एअरपोर्टार दवरलो चल. सो जाय ते तांकां जाय तें जाता. आनी दुसऱ्यान आडावन जाले जाल्यार कोवीड आहा आनी ते फुडें एक्सटेंड करीत आहात ते. आनी कितें करतात सगळ्यांक ते एन्टायरली इन इलेक्शन म्हणटा. एडमिनिस्ट्रेशन दाखले हांव आतां रवींद्र भवनाचें सांगतालें तुका. रवींद्र भवनाचो चेअरमॅनान चिंतपाक जाय कला आनी संस्कृतीचे तियात्र स्टायलान नाटककारांचे. तो म्हणटा आपूण हें करतलो म्हणून रस्त्यार खड्डे पडले ते रिपेअर करतलो. हांव तुका सामको कॉन्फिडंटली सांगूंक शकता मिनिमम खड्डे गोंयांत आसत जाल्यार फातोड आसतले मिनिमम. हाजो वर्ड तसो न्ही की एकूय खड्डो ना म्हणटा हांव, पूण मिनिमम आसल्यार आमचे आसतले हे आमच्यान सांगूं येता. सो ते आपूण करता म्हणून ते एक नवें तियात्र करप. असली तियात्रां खूब दिसता ह्याच्यानी. एनिवे आज हांव तियात्रिस्टांचेर उलयतां. पॉलिटिशियन्स हू बिकम हू हॅव बिहेव्हिंग लायक तियात्रिस्ट तांचेर उलोवपाचो आज सब्जेक्ट ना.